बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 90:11 वोळ साम 96 वर्ड्स 11. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्हासू आणि पृथ्वी संतोषू. वैमगचनो सर्गा आणि पृथ्वी सुवे मेळोन सर्वेस्पराक आमी मेळोंक आयल्या. ताचे समोर आमी संतोष पावया, उल्हासूया. समयाक आमी आराधन करया, मान करया, दिंबी गल्या गवया आमी हें भजन C10 पेज 89. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. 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 रायसर्गी सोमोजो इसालो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सोमोजो इसालो. हांव जालो तुजो, तू जालोय मुजो. हांव जालो तुजो, तू जालोय मुजो. जी मुजो उल्हासान भरलो. जी मुजो उल्हासान भरलो. जी मुजो तुजे थंय संतोषलो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सोमोजो इसालो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सोमोजो इसालो. मोग तुजो खरो जीव पासो दिलो. मोग तुजो खरो जीव पासो दिलो. सस्ती तो मीत मेर नासलोलो. सस्ती तो मीत मेर नासलोलो. दादोशी करसो मोग तुजो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सोमोजो इसालो. सोमी देव मुझ्या घरा आज आयलो. रायसर्गी सोमोजो इसालो. रायसर्गी सोमोजो इसालो. रायसर्गी सोमोजो इसालो. आराधन करें. हालेलुया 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 हालेलुया. समय तुम सुदेव देवा सुदेव राय सुराय जलरियम कमलों कैलाई. वो पवित्र सक्रमेंतान तुंड्यारो पाकाल तुमासा. या नतलंचा टोळ्या दमेयासा. तू आमचे मध्ये मने सावनाइलो. अस्कत बाळ जाऊन इमानुएल देव जाऊन सदास. आशाक समय आमका सडवून शाक कुर्बानी आधार दिवचा. तुका साव महिमा, तुका साव आराधन, तुका साव मान समय. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुझ्या सर्पण आम्ही ओळखत आहोत या पवित्र सक्रमेंतान. आमशतय हरी एकलांदय समय. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Thank you Lord, we praise you, worship you, we adore you, glorify you. Hallelujah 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 hallelujah. वै बगाड भावना आणि बहिणीनो, क्रिसमस आठवड्यांत आमी आसा. नदलांच्या फेस्ताच्या या सुवाळ्यार आमी जिवन आमी ह्या दिसांनी दीस सुम्या सुवें बळक सुवें करसून आसा.
तो आमचे मदें मनीस जावन आयिल्ली ती घडी नियाळून आमी आसां. ताच्या येण्या वरवीं ताणें आमकां संतोश बरीत केल्यान, ताणें आमकां उल्हासान भरल्यान. हें जुबलेवाचें वर्स 2025 अखेर जावन येता. ह्या वर्सा आमी नियाळले ते विशय आमी बरवशाची यात्रिका म्हणून. वय सुमेर आमकां संतोश, सुमेर आमकां शांती, बरवसो, सुमेर आमकां जायशी कृपा दिवन चलोवन व्हेलां. कितें सक्कड सुमयान ताच्या येण्या वरवीं केलां. ह्या क्रिसमसाच्या वेळार नेतलांच्या आठवड्यांत आमी नियाळ करया. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. सुमयान केल्ले रीक उपकार प्रत्येक तरान ह्या वर्सा 2025व्या वर्सा जुबलेवाच्या वर्सा ल्हान वा व्हड आमचे थंय आमच्या कुटुंबांत आमच्या हर एका परिस्थितीन संथेन सुमी आमकां मेळोवंक आयला. वय तो रायांचो देव देवांचो जाल्यारय, येदो व्हडलो व्हरतो सर्वेस्पोर देव जाल्यारय आमचे खातीर मनीस जाल्लो, अस्कत जाल्लो. आमचे मदें आसच्याक, आमचे सवेन जियोवच्याक हें सक्कड ताणें केलां. ज्या कोणें ताचेर विश्वास दवरलो, ज्या कोणें ताचेर बरवसो दवरलो, ताचेर पातयेनी दवरली, ताच्या बसावण्यांचेर ती सगळीं संतोश बरीत जाल्यान. आज आमकांय ताणें संतोश बरीत केल्यान. त्या गवळ्याक आमी पळयल्यार जेजू जल्मतना, जेजू मनीस जाल्ल्या त्या घडये ती बरी खबर तांकां मेळतना ते पातयेले. गवळी राती हिंडाची राखण करनासले जागे रावून तांणी तो संदेश स्विकार केलो आनी ते गेले वचून जेजूक नमान केलो. आज आमचे थंय तुमी तशेंच करता. त्या गवळ्यां संगी मेळोन हर एक कोण देवाचेर पातयेनी दवरल्यान, विश्वास दवरल्यान समेस भाव भयणी सवे मेळोन सर्गा आनी पृथ्वे संगी मेळोन सुम्याक आमी नमान करया. सुम्याक आमी अर्गां दिवया, ताचे थंय संतोश पावया. गावया आमी नेतलांचें गीत आमच्या सुम्याक दिनवासी मुखान H40 पेज 249 H40 ताळयो पेटोवन संतोशान ताची स्तुती करया. बेथलेमाचे गोरवा कवणे सर्वामी वसोया. बाळका जेजू कामी भक्तीन मना नमस्कार सर करूया. बेथलेमाच्या गोरवा कवणे सर्वामी वसोया. बाळका जेजू कामी भक्तीन मना नमस्कार सर करूया. संतोषांचं सांगता मेळूया, आजा संगी गाऊया. संतोषान सांगता मेळूया, आजा संगी गाऊया. गवळ्या सोनास नासोया, मैमाताची गाजोया. गवळ्या सोनास नासोया, मैमाताची गाजोया. आमी सर्वांक संतोष पावया. सुम्या थंय ताचे थंय त्या बाळकाचे थंय ताच्या जरपणान तो आमकां संतोष बरीत करता. ताच्या जरपणान तो आमकां ताच्या कृपेन बरोवन बरवशाची आमकां करता. शांती समाधान तो दिता. बाळका थंय सक्कड आसा. ताणें आमकां सोडून दिली ती कृपा, कृपे वयर कृपा आसा. ताची स्तुती करया, ताका महिमा दिवया, ताचे थंय संतोष पावया. महिमा देवा जाऊं सर्गी, महिमा देवा जाऊं सर्गी. शांती ताच्या इष्टा या संसारी, शांती सर्वांग संसारी. महिमा देवा महिमा देवा जाऊं सर्गी,
महिमा देवा संसर्गी शांती ताच्या इष्टा या संसारी शांती सर्वां संसारी संतोषान सांगता मेळोया आंजा संगी गावूया संतोषान सांगता मेळोया आंजा संगी गावूया गवळ्यांचो नास नासोया महिमा ताची गाजोया गवळ्यांचो नास नासोया महिमा ताची गाजोया संतोषान सांगता मेळोया आंजा संगी गावूया संतोषान सांगता मेळोया आंजा संगी गावूया गवळ्या संगी मेळोन गवळ्याचो नास नासोया महिमा ताची गाजोया गवळ्याचो नास नासोया महिमा ताची गाजोया महिमा ताची गाजोया बाळकाची सुची महिमा ताची गाजोया हालेलुया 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 सगळ्या गाणे उलापतुका महिमा तुका स्तुती तुका वंदन तू आमचो देव तू आमचो समय अस्खत बाळ जावन आमचे मध्ये मानवल देव जावन आयलोय आमचे मध्ये वस्ती तुवें केली आमकां संतोष बरेत केली बरवशाची आवडताची शांती समाधानाची तुवें केली आय तुझ्या हजरपणाक तुझ्या कृपेक आमी मान करता तुका वंदिता नमान करता हालेलुया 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 वैमगाळ भवानी बनी आमचो सुमी इमानुएल देव जावन बाळूक जावन आमचे मदें तो आयलो आसून तो आमचे मदें आसा ह्या पवित्र सक्रामेंतान खरोच तो हजर आसा आमचे सगळे सदांसर एका घडये आनी वेळा तो आसा आयच्या पयल्या वचपांत आमी नियाळता जो आमचें पयलें पत्र अवस्वर 2, 15, 16 आनी 17 वोळ 1 John chapter 15 chapter 2 15 16 and 17 बोवा पुरबायचें उतर जो आमच्या पयल्या पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा दुसऱ्या अवस्वरांत 15, 16 आनी 17 वोळ देवाचें उतर आमकां अशें सांगता ह्या संवसाराक आनी तांतूं आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुलनाकात जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना संवसारांत आसलेलें सगळें म्हणजे रक्तामसाच्यो वंदवल्यो दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जिवनाची पोकळ दौलत हें सगळें बापातावन न्हय बगार संवसारांतावन आयिल्लें संवसार आनी ताचे वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा संवसार आनी ताचे वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची खुशी करची ती सदां काळ बाळटात वैमगाचे न्हू 3 संगती आमकां थंयसर आयकोंक मेळटात संवसारांत आसलें सगळें रक्तामासाची वंदवणी दोळ्यांची पुसलावणी आनी जिवनाची पोकळ दौलत ह्यो 3 थाळण्यो आमी जाणां आदांक आनी येवेक आयिल्ल्यो त्योच 3 थाळण्यो जेसूक आयिल्ल्यो आनी ह्योच 3 थाळण्यो तुका आनी म्हाका येतात आज जेसू मनीस जाल्लो कित्याक ताळण्यांचेर जैत वन त्या पथकांत सगळीं खान ते सैतनाची कामां नास करच्या त्यो 3 थाळण्यो आदांक आनी येवेक आयिल्ल्यो आमी वाचसां जेनेसीस उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 3 6 वोळ देवाचें उतर आमकां उत्पत्ती ग्रंथांत 3ऱ्या अवस्वरांत 6व्या वळींत अशें म्हणटा स्त्रियेक त्या रुखाचीं फळां खावंक रुचीक म्हणून दिसलीं आनी तो रूख पळोवंक सोबीत म्हणून दिसलो
आनी जानवाय जोन घेवंकचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगलो तिका. रक्तमासाची वंदवणी, दोळ्यांची पुसलावणी, जिवनाची पोकोळ दवलत. 3 ताळण्यो जेसूक आयिल्ल्यो आमी जाणाव. त्यो 3 ताळण्यो कुडीची रक्तमासाची ओडणी, ते फातर आसले उंडे कर म्हणून. दोळ्यांची पुसलावणी, तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव सक्कड तुका दितां. तशेंच जिवनाची पोकोळ दवलत. सैतान मगाळ भवानी म्हणे सुमयाक आमी दिवचो नामान आराधन, ताका घेवंक तो आशेता. हें ताचें येवजन सैतानाचें. पूण सुमयाचें येवजन वेगळेंच. सुमया आमकां करपा दिता कशें जेसू ताळण्यांक बली जावना. ताळण्यांक तेर ताणें जैत वेलें, सैतानाक ताणें इडें दिलें ना. आनी उपरांत कुर्सार आमी जाणाव जो आमच्या पयल्या पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा. 3रो स्वर 8वी ओळ 1 जॉन 3:8 देवाचें उतर कितें म्हणटा पळया. जो कोण पाताक करता तो देवसार आसो, कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी. देवसाराची कामां नास करूंक म्हणून देवाचो पूत आयलो. टू डिस्ट्रॉय दी वर्क्स ऑफ द इवल वन. देखून आज आमकां नतळांच्या सुवाळ्यार आमी आसतना बाळकाक नामान करतना त्या बाळकाची सुकू आमी आज देखतना एकडी बरो आमचेरच आमी दिश्ट घालया. तो बाळूक जेजू देव मनीस जावन आयिल्लो. हे सगळीं कामां पातकां, ती देवसराची कामां, ह्यो 3 ताळण्यो ताणें कशें आमकां देख दिल्या, मात्र न्ही करपा तो दिता. हाचेर आमी सैत व्हरूं आमचे दोळे धांपया. हास्म्याची कृपा आमी मागया. ह्या आराधनान आमच्या पातकांचेर आमी सैत व्हरूंक आसा. हर एक ताळणेचेर आमी सैत व्हरूंक आसा. हर एका कश्टांचेर संकश्टाचेर आमी सैत व्हरूंक आसा. कित्याक सुमयान आमचे खातीर हें सगळें केलां. ताणें जैत वेलां, ताच्या जैतांत आमी वांटेली. केदळा आमी बरवस जावं पाती येता मागता. ताची कृपा आनी आदार आमी घेता आनी आमचे प्रयत्न आमी करता. सुमय आमकां जैत दिता. तर आमकां समर्पण करया. एकडी बोर दोळे धांपून कितें सक्कड आमकां भेटोवंक आसा सुमयाक आमी भेटोवया. ताची कृपा आमी मागया. विशेष कृपा ह्या दिसांनी सुमय आमकां दिता. नतळांच्या ह्या आठवड्यांत आमी आसा. हे भोव पवित्र सक्रामेंतान तो बाळूक जेजू जावन आयिल्लो देव जेजू हजर आसा उंड्या रुपार. ताची कृपा आमी मागया. आमचें समर्पण करून आमी गावया गीत E30 पेज 125. तुजे शिवाय जिणेंत संतोष ना सुमया उल्हास ना. तुझे शिवाय जिणेंत संतोष ना सुमया. तुझे शिवाय जिणेंत उल्हास ना सुमया. तुझे शिवाय जिणेंत उसवाड ना सुमया. जीवित है रीत तुझे शिवाय जिणेंत संतोष ना सुमया. तुझे शिवाय जिणेंत उल्हास ना सुमया. तुझे शिवाय जिणेंत उजवाड ना सुमया. जीवित है रीत तुझे शिवाय. वय सुमयाते बरवसो शांती समाधान उल्हास सक्कड आसा. सुमयन आमकां कृपा दिता. एक संगतीचेर आमी सैत व्हरूं पातकाचेर, काळोखाचेर, कश्टांचेर, संकश्टांचेर. सुमयाक आमकां जें कितें आमच्या जिवितांत आज आसा सगळें मेटोवया, दिवया. ते सुमयाची कृपा आमी सोडया. आमचे खातीर पयल्यान पयलें, आमच्या कुटुंबा खातीर, मोगाच्या मनशां खातीर. सुमय आतां हांव जायतीं जाणां पयस आसा, बरो अस्कल जाल्यार बांदपास बंदडेंत आसा. भेटोवया तांकां. आमकां बडयत आसतना सर आमची मागणी तेंच आसा. सुमय आमकां कृपा दिवं. सुमयाच्या कृपेन आमी सगळीं पातकातावन, काळोखातावन, वायटातावन हर एक बांदपासांतली सुटोवन ताका आराधन, ताका मान करूंक, महिमा दिवंक आमकां तो फावो करूंक.
वैसम्या कृपा दी आमचेर तुका कृपा धाड वत ती आमी घेवन तुज्या आदरान कृपेन जैत व्हरूंक तुका महिमा दिवंक आमकां फावो कर. पत्काच्या काळोखांत हांव आसतना तुजे तावन पयसची येताना जिवितांत वाट चुकोन वेताना आयलोय सोमिया जिवीत दिवंक पत्काच्या काळोखांत हांव आसतना तुजे तावन पयसची येताना जिवितांत वाट चुकोन वेताना आयलोय सोमिया जिवीत दिवंक तुजे शिवाय जिनी संतोष ना सोमिया तुजे शिवाय जिनी उल्हास ना सोमिया तुजे शिवाय जिनी उसवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय जिनी संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिनी उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय जिनी उसवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय सोमिया शिवाय jeden amka कोणून समका आदार ना कोणून समका जैत दितलो ना समयाचेर समची दिश्ट घालया समयाक सगळे आमी कळीत करया भेटोवया आमकां बेडे दसरा संवसाराक विविध राष्ट्रांक आमच्या देशाक आमचो गांव आमची कुटुंबां आज कोणे आमचे कडेन मागणें विचारला तांकां समय सांग भेटोवया मागया समया थंय सकड आसा तो आयिल्लोस आमकां काळोखांत आशिल्ल्यांक बंदेंत आशिल्ल्यांक सुडका दिवंक तसो उसवाड दिवंक तशी कृपा दिवंक सांजू हांव आपल्या वांजलान बरयता पयल्या वसुरान 16वी वळ ताचे परिपूर्णतेत हांव म्हाका समय सांग कृपे वयर कृपा आसा कृपे वयर कृपा लाभल्या जो कोण आज तशी कृपा घेता त्या कृपेचेर ताचेर विश्वास दवरता ताका कृपा दिवन तशा कृपेन आमकां बरी करता संवसाराक ती कृपा वाळो म्हणून ह्या नतलांच्या काळार आठवड्यांत आसा शिजून जोन दिल्ली वाळो स राष्ट्रांनी पवित्र सभेन आमच्या हर एका संगतींनी गरजांनी वाळो कश्टा संकश्टांत आशिल्लीं जबार जाणां रिणांत अडचणींत आशिल्लीं निराश जाल्लीं तांकां बरवसो समया थंय जेसू क्रिस्ता थंय बाळका थंय लाभो म्हणून आमी मागया समी आमकां आनी समय सांग कृपेन बरोवन तशी भुरगीं आमी चड बानपासांतली सुटोवन ताका नमान आनी आराधन महिमा दिवंक फावो करूं म्हणून आमचे मागणें जावं वय सुम्या तुजेर आमी पाती येता बरवस जावं तुजी कृपा आमी घेता उत्तर तुजे हांव आयकाताना जिणयेंतलो काळोख पयसरताना मोग तुजो उतरान तुज्या सागताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली उतर तुजे हांव आयकाताना जिणयेंतलो काळोख पयसरताना मोग तुजो उतरान तुज्या सागताना जिविता वाट तुवें दाखोवन दिली तुजे शिवाय जिणयेंत संतोष ना सोमिया तुजे शिवाय जिणयेंत उल्हास ना सोमिया तुजे शिवाय जिणयेंत उसवाड ना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय जिणी संतोष ना सोमिया तुझे शिवाय जिणी उल्हास ना सोमिया तुझे शिवाय जिणी
उसवाडना सोमिया जीवित है रीते तुझे शिवाय जीवित है रीते तुझे शिवाय जीवित है रीते तुझे दोन्ही हात बाळ स्तुती कर मागया हालेलुया हालेलुया सोर आमची मागणी त्या समोर भेटून माग सम्याक त्याच्या मोगाक त्याच्या कृपेक तो आयिल्लो आमकां उसवाडते बंद पसंती सुडका त्या सैतानाची कामां नास करून आनी आमकां कृपेन बरोवन तुका आमी आराधन तुका वळखूंक महिमा दी त्याची भुरगीं जावन ह्या संवसारान जियोंक आनी उपरांत ससनाच्या ससनाक ताचे संगी आमी आसूं जीसस ब्लेस अस इन युअर नेम तुजीच कृपा आमचेर वत त्या कृपेन आमी बरीं जावं चड बंदपास बंदड्यांतले वायटांतले पिडेंतले संकश्टांतले आमकां निवार उबार तुजेर पातयेवन जियोंक ह्या संवसारान सुम्या सदांच तुजे दीस घालून जियोंक कसल्याय कश्टांक ताळण्याक कसल्याय वड्ड्याक आमी बली जायनाशे सांपड नाशे आमी नास जायनाशे सुम्या बगार तुज्या योजनांत आमी आसूं तुज्या योजना प्रकार कुशे प्रकार आमी जियोंक बाळत तसलें जिवीत आमचें जावच्याक ह्या संवसारान आशिर्वादीत कर समेस्तांक आमच्या गोटमांक मोगाच्या हर एक त्या समा मागणीची आमी भेटयता ती सगळीं तुज्याच नांवान आशिर्वादीत कर सुडका दी सुडवोन दी सर वायट बांदपास पिडाशिडा हर एक तत्वार सगळे आमचे दान पयस कर तुजी शांती समाधान तुज्या येण्या वरवीं जे कितें तूं आमकां दिताय तें सगळें घेवन आमी दोशी जावं सुम्या आमकां फावो कर हे मागणी हांव करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन आमी आमचे खातीर विविध तेसां खातीर मागता सनांगासर आयिल्लीं तेसां सुम्याक भेटोवन दिता जल्मा दिवस आचरण करची 17th बर्थडे कीर्तन डिसोजा तशेंच काजाराची एनिवर्सरी 20th वेडिंग एनिवर्सरी शकीला जोएल पिंटो जर्मनी 17th वेडिंग एनिवर्सरी शलीटा दीपक मचाद दुबई 13th वेडिंग एनिवर्सरी रीना रोड्रिगस कुटुंबा तशेंच रोनाल्ड आनी फातिमा कस्लिनो पांगला रेचल आनी नोएल मुंबई रनीटा रोशन क्वाड्रस रोहन स्मिता कोरेया पलिमान हांकां काजाराची शुभाशय आमी एनिवर्सरी पाठयता तांचेर विसनार आशिर्वादान तांच्या कुटुंबाचेर ते सवांचेर आमी मागता तशेंच अर्गांची ते सवा मेलिशा डिसोजा कटील जॉयसन कस्लिनो अशोक एडना मतायस बेळमान पीटर फ्लाविया लोबो कारकोळ फ्लाविया लॉरिन लोबो सर ते बेसांवां लाभलेल्या खातीर उपकार रोनाल्ड हिल्डा आनी रायन कॉर्नेलियो सर बेसांवां खातीर आवा रूथ मेंडोन्सा मूड बेळ्ळे जल्मा दिवसाचे लेकार परत आनी एक म्युरियल सिरिल मस्करिनस आनी कुटुंब वेनोर फ्लोरी डिसोजा आनी कुटुंब जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मरयेच्या कथान काळजाच्या मनाक 2025 वर्सा लाभलेल्या सोर बेसांवां खातीर 10th वेडिंग एनिवर्सरी क्रिस्टल केविन पिंटो कटील प्रत्येक तेसावां खातीर जैम सी फर्नांडीस वेडिंग फंक्शन आनी प्रोग्राम्स टू बी डन पीसफुली तशेंच सिक्वेरा कुटुंबांत आशिल्ल्या मनीश आनी प्रितिका तांची काजार तशेंच सर तयाराय बऱ्या तरान जावच्याक ह्या तेसावां खातीर आमी मागता विशेष करून तशेंच सेवा दिन जाल्ल्यान आमी उडास करता बर्थडे रिमेम्ब्रन्स लॉरेन्स लोबो बेनेडिक्टा डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा सर आत्म्या खातीर विन्सेंट लोबो आनी कुटुंब पिंटो कुटुंबांत सरिल्ल्या खातीर आयवन पिंटो जॉर्ज डिसोजा मुल्की संतन आनी सेवरीन फर्नांडीस किन्निगोळी फ्रांसीस आनी मर्सिन डिसोजा मुल्की बेल्चेर आनी मेरी डिसोजा बेळमान जॉन जॉय जोसेफ डिसोजा मुल्की आल्बर्ट रॉबर्ट आनी फ्लेवी फर्नांडीस किन्निगोळी फर्नांडीस डिसोजा कुटुंबांत सरिल्ल्या संध्यां खातीर स्टॅनी विद्या फर्नांडीस विक्टर आनी वालेरीन सरावो रिचर्ड डिसोजा
Naveen Roshan Meneges Mangalore, Jethros D'Costa and Emmanuel D'Costa, Peter D'Costa, Kutman Salilya Sandangatir, Janet Barbosa, Kinigoli Town, Kutman Salilya Sandangatir, Gilbert Castelino Shirwa, Paul D'Souza and Dulcin D'Souza Dubai, Mariani Dominic D'Souza, Kutman Salilya Sandangatir, Aida Correa, Elias and Magdalene D'Souza Carcol, Francis Albuquerque, Causes, Mesquite, 7th death anniversary, Juliana D'Souza, Krasta and Luis Kutman Salilya Sandangatir, Gilbert Krasta, Davadin Joseph Krasta Trasi, Flora Krasta, Peter Luis, Cecilia D'Souza, Pulgatlet Megatif, Flavia, Lauren Lobo, Kutman Salilya Sandangatir, Margaret Anita D'Souza Beltangadi, Stella ani Paul Moniz Vasai, Intru Saravo ani Melian Saravo, Vasai, Richard, Warming ani Sunil, Ashwini ani Arpita D'Souza Mangalore, William आणि एव्हलिन रोड्रिगस तशेंच पुलगंतल्यांत मेगाती सिल्विया डिकोस्टा कुवेट ह्या त्या सवे आमची मागणी भेटवून सुम्याचे बेस्ट समजून घेवया. गीत नंबर H2. Anj bodve voirantrala Kerti gayan voir matya Serbonti kertat nama Anja sabdani gaya Gloria in excelsis Deo Gloria in excelsis Deo. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त दय मुझे मोगाळ भावनो आणि बहिणो क्रिसमस आठवड्यांत आमी आसाव बरो संदेश आयच्या वचपांनी तुमी आमकां दिता ताचे थंय आमी खरो संतोष भोगोंक तो आमकां आपयता. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. ह्या बलिदानांत सुम्याक परत आमी मेळोवंक आयल्या तो आमकां संतोष दिता सुडका दिता ताची कृपा आमी घेवया. आमची मनां काळजां ताका उक्ती करया. आमचे ल्हान व्हड पथकां सुखी वळखोन सुम्या लागचें एकामेका लागचें बगसणें मागोवन ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां आमी तयार करया. काळजांतान दूख धरतल्या बगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सुम्या काकुळकर. सुम्या काकुतकर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर. क्रिस्ता काकुतकर. आमचे खातीर विनाती करच्याक तूं देवापाच्या उजव्याक बसलाय सुम्या काकुळकर. सुम्या काकुतकर. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
महिमा देवाक सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवाचे शिळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्यात बसताय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सु पवित्र एकलो सु ईश्वर एकलो सु परमेश्वर प्रार्थूया. सर पदवेदार देवा आमच्या कनवळ्या बापा पातकान आमकां गुलामपणांत दमोवन दवरल्यांत पूण आमकां सोडोवंक तुज्या एकल्याच पुतान मनशा सैबान नवो जल्म घेतलो. ह्या ताच्या जल्मा उदेशी आमकां पूर्ण सुटका मेळो म्हूण आमी मागता. तस आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सांजोवन बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. ल्हान भुरग्यांनो, जेजूची नांवीं तुमचीं पातकां बक्षल्यांत देखून हांव तुमकां बरयतां. बापायानो, आरामांत हांव नासलेल्याक तुमी वळखून जाणात देखून हांव तुमकां बरयतां. तरणाट्यानो, सैतानाचेर तुमी जैत वेलां देखून हांव तुमकां बरयतां. भुरग्यांनो, तुमी बापाक वळखता देखून हांव तुमकां बरयतां. बापायानो, आरामांत हांव नासलेल्यांक तुमी वळखून जाणात देखून हांव तुमकां बरयतां. तरणाट्यानो, तुमी बळवंत देवाचें उतार तुमचे थंय तीर रावलां आनी सैतानाचेर तुमी जैत वेलां देखून हांव तुमकां बरयतां. ह्या संवसाराक आनी तातूंत आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुलानाकात. जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना. संवसारांत आसलेलें सगळें म्हणजे रक्तमासाच्यो वंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलवणी, तशेंच जिवनाची पोकळ दौलत हें सगळें बापा तावन न्हय बागार संवसारा तावन आयिल्लें. संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो सदांकाळ बाळटा. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेश्वरा मुखार सर्ग उल्लासूं प्रितीम संतोषूं. सर्वेश्वरा मुखार सर्ग उल्लासूं प्रितीम संतोषूं. पोरसां लोकांनो, देवाक नमस्कार करा. पदवी आनी महिमा सर्वेश्वराची. सर्वेश्वराची म्हणून अर्सिया ताच्या नांवाक पावो तो मान बागया. श्लोक. सर्वेश्वरा मुखार सर्ग उल्लासूं प्रितीम संतोषूं. काणिको घेवन ताच्या निवासस्थानाच्या आंगणांत भितर सरा. पवित्रकाय म्हणल्या अलंकारा सवें सर्वेश्वराक आराधन करा. तुमी भूनिवासानो
ताचे उजेर तरतरून रावा. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासो प्रीतम संतोषो. सर्वेश्वर एकलोत्तो राजा म्हणून राष्ट्रांक गजावून सांगा. प्रितीम ताणें तीर केल्या ती बिलकुल आळची ना. सरपरजांची न्यायनिती काल तो जर्ती करतलो. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्लासो प्रीतम संतोषो. उद्गार. Alleluia, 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 हालेलुया. एक पवित्र दीस आमकां उदेला. येया तुमी जनांगणो, सोम्यांक आराधन करा. आज संवसारी एक व्हड प्रकाश पंकला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसो. लोका परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. अन्ना नावाची एक प्रवादीन असली. ती आशेर कुळयेची धूव फानवेलीची. ती आतां चड उतर प्रायेची जाल्ली. लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगीची येयल्या उपरांत ती विधव जाली. आतां तिका 84 वर्सां प्राय. देवाळ सोडून ती भायर वचनातली. दीस रात उपास आनी मागणे करीत देवाची ती सेवा करताली. ती त्याच वेळार थंय पावून देवाक अर्घां दिवंक लागली आनी जेरुसलेमाचे सोडवणेची वाट पळोवन आसलेल्या सुमेस्ता लागीं बाळका विशयंत उलोवंक लागली. सर्वेस्पराच्या शास्त्रा प्रकार करूंक आसलें तें सक्कट तांणी कर्ण जातच गलिलेंतल्या आपल्या नजरेत शहराक ती फाटीं आयली. भुरगो वाडोवन वेता. घटमूट जायत आयलो आनी जानवायेन भरलो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. देवाचे उतर हे. वाकणे तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, नतलांच्या आठवड्यांत आमी आसा हांवें म्हळें आनी आमकां सुमी बरी खबर संतोश दिता. आयच्या पयल्या वचपांती आमी आयकलें बापयानो तरणाट्यानो आनी अशें म्हणून जायत्यो संगती. पूण एक विशय आसा, संवसाराक लब्ध नाकात परत देवाची कुशी करा. देवाची कुशी पाळटा तो सासनाक बाळटा. आनी आज ताचो एक दाखलो आयच्या वांजेलांत आमी आयकलो. अन्ना नांवाची एक प्रवादीन 7 वर्सां मात्र खाजारी जिवीत. पूण विधव जाल्यारी सुमयाचेर बरवो वचोन आनी सुमयाच्या सोडवणेची वाट पळोवन आसली. मागणे उपास कर आनी आज आमी आयकलें तिका पवित्र आत्म्या आमकां कळीत जालें. जेजू सोमी म्हणून देखून जेरुसलेमाची सोडवणेची वाट पळोवन आसलेल्या लागीं ती बाळका विशयंत उलोवंक लागली. आज आमी तशें करीत. जेजू थंय आसल्यार खरो संतोश आसा. पथकातावन सुडका ह्या खातीर जेजू आयिल्लो. तो बरी खबर जावन आसा. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. आमचे थंय सोमी तशेंच करूं. तो जल्माय आमच्या काळजांत, आमच्या जिवितांत, आमच्या रियेका संगतीने आनी ताची तावन खरी सुडका आमकां मेळों. तीच बरी खबर परगटूं तो सोमी आमकां फावो करूं. आमेन. गीत नंबर H36. भावार्थी सर मेळून संगीत हाडया कानीक मोगाची.
बाळका जेजू करिया अर्पीत सगळी जिणी आमची. दुर्बळ कावनेर आसा न्हिदो हांव परमरये हुस्क्यारे भडवे गायता ताचे भोवती वियोलांनी बिन्याद्वारे अर्पिया समर्पिया देणी जिणी आमची अर्पिया समर्पिया देणी जिणी आमची. म्हज्या भाव भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदाद बापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या अख्ख्या पयसपेच्या आदावाज सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्परा तुजी परसा भेटयता ती देणी आनी मागणी दयेन मानून घे. तुजें दैवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हणून आमी बावार्थान आनी भक्तीन सतमानता. तुवें घडलेल्या ह्या संस्कारा उदेशी ते आमकां भरपूर मेळो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सगळे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपार दिसत्या देवाक आतां वळखोन ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वचो आमचीं काळजां. देखून आतां देवदतां बराबर आनी सर्गींच्या स दळबरां संगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, povit दळबारासो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमचे स्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले इस्कुशेन स्मरण सुसुंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेचपरी चेवान जातसने काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हेंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचे बगसणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला
जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आणि पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिवीत सोंडो आणि सर्वांची काल सुख समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासांव. आनी जेजूची कुणर्ग सेवतल्या आमकां समय सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमचे गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिकाय प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेसांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेसांची दया कर मागता. हांव कुवार मरे देवाची माये संगाती भगवान जुसे तिसो निश्कळंक पती भगवान धर्मदूता आनी सर काळी तुका मनवल्यान विशेष करून आमचो घडणार आर्नोल्ड सुजय फ्रेनार्ड मेड्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा आमचे येसुडीचे मार्तीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदना आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमचो सुमी आमची सवय आसा आमकां खरी सुडका संतोष शांती समाधान चक्कड दिता. आमकां समर्पण कर जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी खुशी सगळा सता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयकुन्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शांत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय. कित्याक रस वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या बावडताचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येतान रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भावभयणीनो पळया सुमी जेजू ताच्या येण्या वरवीं आमकां संतुश्ट बरीत करता. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे दिवची म्हाका फावना उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर H34 H34. आमच्या काळजांत जेजू तुये हार्दिक स्वागत
तुका जिवीत नंदन करूंक तूं ये आमच्या मोगाळ राया. दोन हजार वर्सां पूर्वी बेथलेहेम शहरान भागी हांव वारीचे कुशीन गर्दानाचे कावणे तूं जल्मोन आयलो संवसाराक संतोश हाडलो. तूं जल्मोन आयलो संवसाराक संतोष हाडलो. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापाया तुझ्या संस्कारान वांटो दिवन तुन समकां एकवटाय तर हो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफळ जावं आनी अशें तुजें देणें घेवंक हेंस देणें आमकां आयतीं करूं म्हूण मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसुनयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर H24. नमन नमन तुका बाळोक राया राया काळजांच्या क्रिस राया. वंदन वंदन तुका सर्गी राया राया काळजांच्या दी तुझी दया. नाही तुझे राज नस्व संसाराचे वय तुझे राज आमार सर्गींचे जिविताचे रास्ते उजवाडाचे सतनितीचे आनी कुरपेचे. नमन नमन तुका बाळोक राया राया काळजांच्या क्रिस्त राया. वंदन वंदन तुका सर्गी राया राया सर्गींच्या दी तुझी दया. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ. मोरयेन एलिझाबेथची भेट करता आसतना एलिझाबेथीन उजगारलेली उतरां ही आम्हा हर एकल्यांक मोरी माय भोव मोगाची जावन आसा. आमच्या कुटुंबांत तिका वर्तो जागो आसा. आमी सक्कड मोरयेचे वर्ते भक्तीक जावन आसा. ह्या खातीर हर एक वर्स आमी आराम करता मोरये माये संगी. मोरी देवाची माता ह्या परबे संगी वर्स आमी आराम करता आसतना दैवीक लोतीर मंदिरांत ह्या वर्साची पयली रेतीर आमकां मोरये माये संगी समकोंक एक वर्तो अवकाश करून दिता. ह्याच जानेवारीच्या 5 तारखेतावन 9 तारखेपर्यंत 5 दीस हांगासर मोरयाळ भक्तिकाचो समावेश आसा केलेलो आसा. सकाळी 9 वरांतावन सांजेर 5 वरांपर्यंत हो समावेश हर एक दिसा आसतलो. तुमकां सोमेस्तांक ह्या समावेशाक हांव मोगाचें आपण दिता. मोरये मागे संगी आमी समकोवया, जेजूचो पाटलाव आमी करया आनी मोरयेची बरी मोगाची भुरगीं जावन जियोंक विशेष रितीन आमी आदार जोडून घेवया.